शिवरात्रीची तयारी पुराय जगभरात चल्ल्या। देवळांनी अभिषेक, पूजा आणि हेर धार्मिक कार्यावळींचो आस्पाव असता। शिवोले श्री देव शिवलिंग देवळान शिवलिंगाचो अभिषेक करतात, तसेच हेर धार्मिक विधी जातात। जागृत देवस्थान म्हणून भक्तांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लावची अशें थळाव्यांनी मागला। माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते शिवलिंग आणि शिवलिंग खंय कोणूय पुजिना, कारण ह्या हांगासर जे देवस्थान आसा तेची आख्यायिका व्हडली आसा। कितलीशींच वर्सां पयलीं पासून हांगा हे शिवाचें स्थान आसा आणि ताका लागून ह्या वर्सा पेडणेकर दाम्पत्यान हे शिवलिंग हांगा बसयल्लें आसा। फाल्यां शिवरात्र आसा, महाशिवरात्र, आणि महाशिवरात्रेची औचित्य साधून हे लिंग दवरलेलें आसा हांगा। आणि तेणेन सांगलेलें आसा शिवलिंग कशें हांगा येयलां, कारण हांगा पुर्वी पासून देवस्थान आसलेलें, ते जागृत देवस्थान आसा। ते जागृत दवरपाच्या खातीर आतां तेतूर आनी एक शिवलिंगाची भर पडलेली आसा। हे शिवलिंग उदो उदो करणारें आसा। फाल्यां शिवरात्र आणि ह्या शिवरात्रेक खूब जाणांनी येवन अभिषेक करूं येता अशें तेंचें म्हणणें आसा। आणि तेंच्यांनी अपील सगळ्यांक केल्लेलें आसा की शिवरात्रेक फाल्यां सगळ्या जाणांनी अभिषेक जर करपाचो आसा जाल्यार हांगा शिवोले हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान मारना पडटा इंग्रज वाडो मारना, इंग्रज वाडो मारना, इंग्रज वाडो मारना म्हणटा ते जस्ट हेल्थ सेंटराच्या फाटल्यान आसा। कोणूय सांगू शकता। बाबू झाडेकराचें घर म्हटल्यार बाबू झाडेकराचें घर अशें हे प्रख्यात आसा। हांगासर पयलीं झाडो घालपाक कितलींशीं वर्सां लोक येताले, सगळ्यांक लोकांक खबर सुद्दां आसतलें, आनी हे जागृत देवस्थान आसा। तर फाल्यां जर कोणाक महाशिवरात्रेक जर हांगासर अभिषेक जर करपाचो आसा जाल्यार सकाळीं 5 पासून राती 12 पर्यंत अभिषेक चालू आसतलो अशें देवस्थान कमिटीचें म्हणणें आसा। हांगासर हे पयलीं स्थान बाबू झाडेकर म्हणून आसलें, लागीं 50 वर्सां पयलींचें आसलें, आनी हांगा खूब लोक येताले झाडो घालपाक, आनी ह्या स्थानाक कितें तरी म्हत्व आसलें। झाडो म्हणजे कित्या खातीर येताले? झाडो घालून वखदां बिखदां, झाडो घालून खूब लोक येताले पयलीं, आनी ते हे पेट पयलीं पासून आसलें, खूब लोकांक खबर आहा। म्हणून तेंच्या मनान आतां कितें जालें, एक शिवलिंग हाडून बसोवपाचें म्हणून तेंच्यांनी ते एक शिवलिंग बसयलें, तेची स्थापना केली 26 तारखेर। आनी आतां फाल्यां हे महाशिवरात्र आहा तेन्ना लोकांनी येवन हांगा अभिषेक करपाचे, आनी हे शिवोली गांवांत शिवलिंग येयला ते सगळ्या लोकांचें भाग्य कशें समजता आमी, आनी तेचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो ही सगळ्या लोकांक विनंती आहा। जागृत देवस्थान हा जागृत देवस्थान मनोकामना पूर्ण होते। आनी ह्या हे केल्या उपरांत अभिषेक केल्या उपरांत सगळ्याची मनोकामना पूर्ण जावची ही आमची इच्छा। आमचे खूब वर्साचें देवस्थान आसलें ते आमी आतां खूब वर्साचें म्हणून आमकां दिसलें मना कडेन 10-12 वर्ष झालेली। खूब वर्सां जालीं, 40 वर्सां हांवेंच म्हाज्या दोळ्यांनी हांवें पयलें हांगा चालू आहा तें कितें तेचेर तो झाडो घालतालो आनी कितें करतालो, शेकड्यांनी लोक येतालो हांगा देवाचें कडक आहा। आनी आजून पासून सगळेंच सांगता देवाचें हांगर म्हणटा कडक आसलें, तेका लागून आमकां एक चिंतून येयलें हांगर एक लिंग बसोवपाचें म्हणून देवाचें। तेका लागून आमी म्हाज्या एका फ्रेंडाक सांगलें, आरे म्हटलें हें आमच्या मनान येयलां, कितें करुया? तो म्हणूंक लागलो, अनिल सावंत म्हणून आसकोचो, तो म्हणूंक लागलो चल पळोवया वचोन। आमी 2-3 जाग्याचेर गेले, देवाचो प्रसाद घेतलो, आमकां प्रसाद बरो जालो देवाचो। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।